Join Cell Academy, Goa's best coaching for IIT, JEE, and medical exam preparations for class 7 to 12. Register today for Stellar Talent Search exam for class 6 to 12. Admissions are now open for repeaters medical batch for NEET 2022. ह्या कॅम्पेनिंगाच्या सकयल आमी लोकांक दाखोवपाक सोदता की गोंयचे बीच एक क्लीन बीच, सेफ बीच. गोंय आमी से नो टू ड्रग ही कॅम्पेन ह्याच निमित्तात आमी राबयतले. वेगवेगळ्या बिचाचेर वेगवेगळे आमचे एनजीओज, वेगवेगळे ऑर्गनायझेशन्स, वेगवेगळी डिपार्टमेंट्स, वेगवेगळ्यो मिनिस्ट्रीज, वेगवेगळ्या पद्दतीच्यो मॅसेजीस, ज्यो मॅसेजीस आमी म्हणटा की पर्यावरणा खातीर पुरक आसा, ट्युरिजमा खातीर आमकां एट्रॅक्ट करपाक जाता, ही सगळी मॅसेज आमकां जगभर दिवपाक जाय. त्या खातीर समेस्त गोंयकारांक हांव आव्हान करता, कसलोच भेदभाव न दवरता तांच्यांनी ह्या कॅम्पेनिंगान सहभागी जावचे. मैंने पहले ही कहा है कि लास्ट 8 दिन से जो कैंपेन चल रही है, अभी कितने बहुत जगह से रेड किया है, बहुत लोगों को अरेस्ट किया है या अंडर the एनपीडीएस also तीन लोगों को तो अरेस्ट किया कर चुके हैं और लास्ट से मुझे लगता है कि जो ड्रग कंज्यूम करते हैं, उनको भी हम अरेस्ट कर रहे हैं. पार्टीज, जो पार्टीज यानी जहाँ पे हमें शक है कि यहाँ ड्रग्स मिल सकते हैं, वो सभी पार्टियाँ रेड करें. गोवा में कभी भी ड्रग्स को थारा नहीं मिलेगा, ये फिर से मैं रिपीट कर रहा हूँ. The whole idea is to create awareness about the importance of maintaining the beaches clean, and this is a global initiative. ताका लागून गोंयान एक मोठ्या प्रमाणात पाऊल फुडें घेतिल्लें आसता आमच्या मान्य मुखेलमंत्री आनी मान्य पर्यटन मंत्री हांच्या लिडरशिपा अंडर आणि हो प्रोग्राम सक्सेसफूल जावचो हाजी एक पर्यटन खात्या तर्फे सगळ्यांक अपील आसा की मोठ्यांतल्या मोठ्या संख्येन ह्या कार्यक्रमाक जमचें 17 सप्टेंबराक सकाळी 8 वरांचेर आणि त्या कार्यक्रमान भाग घेवचो, ह्युमन चेन फॉर्म करची.